देवान मनशांक संवसारान धाडून किरीक भाशेन दिला देणे तो भुरगो वाडोवन कोण जातलो ह्याच पासून पारखूंक ना कोणें थोडे advogato तोचूय जाले शिकोन ते आपले डिग्री पोरमोणे थोडे पाद्री आनी तियात्रीस जाले हे एक देवाचे आपोवणे सांगता इश्टिणीची खबर आयकोन जिवाक जालें जोबोर तेनेचो कोंकणी तियात्रांनी आतां तूं व्हडलें जाला बाय तुवें काजार जावंक जाय अशें सांगलें घरच्यांनी बऱ्या गुणाचो भुरगो वेंचून काडून काजाराची तयारी चलताली पूण आमच्या इश्टिणीची खबर आयकोन दोळे आमचे भरता दुखांनी सोयरी नाटकां बरोवन न्हवऱ्यागेर गेली घेवन कातूर खोबराची तुमच्या पुताक ताची काजार करी नाका ते वाट लायतेली जिविताची ते पळोवंक पासून बरें दिसना सोबाय उचिना तुमच्या गोराब्याची कशे भाशेन ताची सोयरीक मोडूं मांडी आसली इश्टींच्या सोयऱ्याची ते फुलगोडे चेडू जायत्या बारा भोंवन पिगाडू असो ताणें सांगलो शर्मा तुमी सोयरीक मोडूंक जाय उपरांत हाचो ना उपाय ते तुमच्या चेड्याक नोयफा न्हवऱ्यान ताच्या सोयऱ्याक दावडान घातलें सांगोन पळोवन घेतलो म्हणो ना विस्वास दवरून चेडो काजार जावंक सोलो आयज खोशेन बोल्ला सगलो गांव चेडवा तियात्रान भितर सरोन उस्तोवला बावटो पालकाचो थोडे दीस रात तियात्र न्हेसोन सांबावला गोराबो आपणाचो तियात्राचो तोचो आयज सुचल्या पावट्यार तो व्हडला आदार मेळोन तियात्र पळयनाराचो तियात्रीस चेडवाक वायट नोदेन पळय नाका हो उलो आमच्या भयणाचो एक चेडू तियात्रीस करता जायते सॅक्रिफीस ताचेर वायट उलोय नाका ती माय जायत म्हजी वो भोण जायत तुजी आमी मानिवंक जाय तिका मनीसपणाचो कायदो सांबाळून रिस्पेद दिवंक जाय तुमी एकामेकाक हात जोडून आमी तुमचे लागीं मागतात चेडवाचें नांव पिड्यार करी नाका आमी सांगला ते वायट दिसला तो सोडून दिरागार जायनाका